म्हजें नांव फातिमा. हांव म्हारात्रियेन रावता. आमकां आयज 4 दीस जाले उदक ना हिंगासर. बील येता आमकां टायमार, पूण उदक पयलीं येतालें, आतां हे दिसांनी सामकेंच प्रॉब्लेम जाल्या उदकाचो. रातचे आमी 12:30-1 वरा पासून पाद्यशेर उदक येतलें उदकूच ना. केन्ना येता मिटराचेर बारीक येता, उदकूच मेळना. सो मातसो हे वाटेन मातशें उदकाचें मातशें पळयात मातसो. कॅजिटन तुमी आयज प्रेसाक आपयला, कितें सांगपाचें दिसता? आयज प्रेसाक आपयला म्हणजे पयले सद्याक सगळ्यांक हांव नमस्कार म्हणटा. आनी आयज आमचे विलेज मार्रा 4 दीस जाले आमकां उदक ना नळाक. सरकार म्हणटा हर घर जल हे म्हणटा हर घर जल म्हणटा, आनी नळाक उदक ना आमच्या. आनी आमचे विलेज पंचायत पिलेन मार्रा हे परमिशनां दिता मेगा कन्स्ट्रक्शनाक वीथ स्विमींग पूल्स, कितलेशेच स्विमींग पूल्स. आनी आमी हांगले स्थानीक जावन आमच्या नळाक उदक येयना. आतां 4 दीस जाले, आमी कितें करपाचें? आता आमचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत म्हणटा म्हादय आपली आवय. आता म्हादय ते वटेन कर्नाटकान आडयली आनी आतां हांगा उदक येना. जें जिरतालें जमनीन बांय मेळटालें तें आतां कमी जालां आनी इल्ले बांयची पाती सकयल दें वता. तें आतां जालेंच बरें आहा. आनी हांगा हे वटेन खंय बांयो कमी आसा, नळाचें सारकें म्हणटा पळय नळाचें उदक सारकें येना. थंयच व्हडलें मेगा कन्स्ट्रक्शन, स्विमींग पूल आनी कितें, आनी सगळी घाण मागीर कोणाची बऱ्यो बांयो आहा पळय ते सगळी घाण बांयांनी वचपाची. कितें म्हणून चल्लां हें? आनी प्रमोद सावंत म्हणटा म्हादय आपली आवय म्हणटकच आतां कितें विसरलो तर तो याद आहा तरी ताका आवय म्हणिल्लें म्हणून आपणें. आनी उदक म्हणजे कितें खबर आहा न्हय, जीवन. आतां जीवन म्हणजे कितें तुका खबर ना, स्टडी करची पडटली. नाजाल्यार स्टडी तूं सदांच करतात न्हय, हेचेर स्टडी करची पडटली. आमचें उदक आमकां सदांच गरजेचें डेली लायफान. म्हणटकच आमकां तेजी गरज आसा उदकाची. म्हणटकच PWD डिपार्टमेंटान हेचेर लक्ष घालूंक जाय. हो आमचो मार्रा वाडो, आख्खो मार्रा वॉर्ड, विलेज आमची सदांच एका उदकाचेंच प्रॉब्लम येता तितले वर्सांक. आनी आतां फेब्रुवारी मंथ आतां स्टार्ट जाता निघतोच, आनी हे पळय हे 4 दीस जाले आतां उदक ना आमकां. पंचायतीन तरी तेचेर लक्ष घालूंक जाय. बाबा खंय कितें जालां, कित्याक म्हणून हें आमकां उदक येयना लोकांक. हे लोकांची सुविधा पळयना, आमच्या स्थानीक लोकांची, आमच्या ग्रामीण लोकांची हे पळयना, ही फॅसिलिटी नेसेसिटी हे पळयना. पूण हांकां बिल्डरांक हे मेगा प्रोजेक्टाक हांकां स्विमींग पुलाक उदक हे परमिशनां दिताय. गांवांत उदकाची शॉर्टेज आसतना. आनी स्विमींग पुलाचें उदक मागीर ते सोडटा सिवरेजीन, आनी सिवरेजीचे पायप जाता उदकाचे एका जॉयंट. आनी उदकाचे पॉयंट मागीर आतां उदक कमी आसा म्हणटा सिवरेजीचें उदक खाया मागीर घरांनी नळाच्या उदकान सावन. आतां पळय मध्य प्रदेशाक कशे लोक मेल्या ते सिवरेजीचें उदक पिवन तशें आतां गोंयानूय जावपाचें आहा. हेच्या पयलीं जाल्लें आहा. आतां परतें सामकें अशें जातलें अशें भस्मासुरा भशेन दिसता, सांगूं येना. सर, आतां इलेक्शन्स लागीं पावलेले आसा, हेज्या खातीर हो स्टंट्स हो दिसता तुमकां? हो जावंक शकता, इलेक्शनाचो स्टंट जावंक शकता हो. कित्याक आमचेच कोण तरी निवडून येयले जाल्यार तुमकां उदक मेवतलें. आमी हें घालता पळय तो तशें हें जावंक शकता. इलेक्शन स्टंट हो जावंक शकता. कित्याक हो एक आमच्या गांवांक एक आमचो मार्रा विलेजीक एक हो वीक पॉयंट आसा उदकाचो पयलोच सान. म्हाका तशें दिसता. आनी हेजी एडवांटेज ते घेवंक शकता मायलेज हेजे वयर. पळोवया, लोकांक बंद करुया 4 दीस आनी पळोवया लोकांची मजा कितें जाता पळय तें. म्हाका तशेंच दिसता. इलेक्शन स्टार्टूच आतां लागीं पावलें. आतां खंय भितरले पायणी आहा पळय डेड एंड म्हणपाचें ताका, ते डेड एंड पायणीन आतां दामोर घातला. इलेक्शन लागीं पावलें, डेड एंड थंय कोणाक गरजूच पडना. कोणाची गाडी दिसता म्हाका दिसता गाडी स्टार्ट म्हणना फुडें धुल्लो जाता आनी घरान वता. म्हणजे ते घरा भायर दवरूंक लागून गाडयो तो धुल्लो बंद केला आनी दामोर घातला. आतां इलेक्शन लागीं पावलें, आतां दामराचो वास घेवपाचो आतां. तुमकां कित्याक दिसता हे इलेक्शन स्टंट आसतले, उदक बंद करप, हेजेर तुमचें कितें मत आसा? आतां पळय, इलेक्शनाच्या वेळारूच सदांच पळय उदक बंद आसता. आनी कितें म्हणटा तें सारकें दोतोर हांगा हॉस्पिटलान सारकें मेळना, अपॉयंटमेंट नाल्यार आनी कितें म्हण सारकें म्हणजे इलेक्शनाचें हेका लागून न्हय. लायटूय सारकी आसना.
जशें मागीर कोण विचारता पळय आपल्याक फोन करता जाल्यार आं मागीर तो मागीर उलोवप मागीर तेजें इलेक्शनाच्या लागीं आयलें खबर आहा न्ही. ओके, तुमचो डिमांड कितें आसा? आमचो डिमांड इतलोच आहा शेरकारा कडेन आनी PWD डिपार्टमेंटा कडेन आनी आमच्या पंचायती कडेन की आमी स्थानीक हांगासरले आमची पळय गरज पळय आसा आमची नेसेसिटी उदकाची ती तुमी पूर्ण करूंक जाय लोकांची. अशा लोकांक तुमी त्रास करूंक जायना, हें सारकें चुकीचें आसा आनी हेजेर आमी निशेध मारता. हांवें 2019 ग्रामसभेक म्हणिल्लें जेन्ना तो संदीप बांदोडकार तो सरपंच आशिल्लो तेन्ना ताका म्हणिल्लें जे तुमी मेगा प्रोजेक्ट करता पळय ताका रेन वॉटर हार्वेस्टींग कंपल्सरी कर म्हणून हें म्हणिल्लें ताका. तरी वचून तांकां करूंकूच ना अजून पंचायतीन. ओके, थँक्यू सर. थँक्यू.